आनी येवतोक आमकां शेताक उजार जाता. दोनया फावो तो पावस दिवन ह्या वर्साक फावो ती पिकावळ आमच्या शेतकार भावा भयणांक फावो जावं आनी सगळे शेतकार भाव जे बारी वावुरतात न्हूच आयच्या दिसाक पूण ओरोस भोर आपलो गाम ते शेतांत वावुरतात, वारोयतात, कोस काडटात, त्रास काडटात, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतात. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागे कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागे कोताव तुका. सोनीच्या बाबा, आयज जायतीं भावा भयणां हे जाग्यार एकठांय जाल्या. आख्खे गोंयभर लोक एक पुरसाशी येवन गेला, येवचो आसा, येयलोलो आसा. ते दोन एक भावा भयणांची मागणी हे वेळार तुजे भायर सोडशी जाता. तांच्यो गरजो ती मागतात भुरग्याचें देणे, सिर्विसेचें देणे, वायट पिळींतली रोगांतली सुटका दिवं. ह्या कुर्सांतल्यान तांकां जोईत मेळूं आनी जें कितें ती आशेतात तांच्या काळजा मोलांतली भावना तुज्या हातांत घालून ती स्विकार कर म्हूण हे वेळार आमी मागता. जेजूच्या नांवान